बाबान एकट्यान 39A पास करूंक नासलेले सगळे आमदार रिस्पॉन्सिबल आहा. तुम्ही आमच्याच आमदाराक कित्याक अशें धरून टार्गेट करता? कोणचो म्हाजो बाबा फोंड्या ना, आसा. गुड इवनिंग गायज. 70 पयले आमी भरपूर वाग एकठांय जाले, तेज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन तेज्यात थापड मारून वयता पळय तशी स्टोरी. नाही कशें आसा आज इनफ इज इनफ आणि सोसूं नजो हे आमचे जस्टीस फर्दिनांद रिबेलो आणि जो एक आमकां उलो घातलो आणि एक चळवळ आमी जी सुरू केल्ली आसा. आमी तालुकावार ज्यो आमच्यो नॉर्थाक आनी सावथाक अश्यो आमी बैठका घेवपाच्यो ठरयल्ल्यो. आज नॉर्थाची जी आसा शेवटची आमची आतां नॉर्थ तालुका बैठक जी आसा ती 70 जाता आणि हांगा खरं म्हटल्यार भरपूर एक प्रकारचो एक अनेकांक दिसतालें की ही मिटींग हांगासर जातली काय ना आनी कितें लोक जमतले काय ना. पयलीं जावंक जाय आसलेलें हांगा सगळ्यान पयलीं स्टार्ट हांगासून जावंक जाय आसलेलें. अशें तेंची आपली भावना आसली. म्हणजे येतोच ती भावना बरोबर आसा कळ्ळें न्ही, भावना बरोबर आसा. पूण हो जो विशय जो आसा संपूर्ण सगळ्या गोंयकारांक लागता आनी तुमी जाणा 70 जो हें आसा मोकाचो आनी हे जे हें आसा विशय जे आसा ते अनेकांक खबर ना तितकें खबर नाशिल्लें. पूण आतां जस्टिसान तेजेर भरपूर अभ्यास केल्लो आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें आयज बरे तरेन ते उलयल्ले आसा आनी एक प्रकारचें जे तांकां म्हणजे काल पर्यंत दिसतालें की तांकां कोणूच वाली ना असो. पण आयच्या ज्या बैठकीन जो एक सूर आयलो आनी एक प्रकारची हेंच्यांनी ह्या लोकांनी आपण स्वता वाग जावन एक धरकाळी फोडली. म्हाका दिसता बाप विश्वजीत राणे कळ्ळें न्ही, हे धरकाळीक निश्चित कळ्ळें न्ही घाबरला आसतलो कळ्ळें न्ही. आनी हें कितें फुडें म्हाका दिसता हें जें आसा आपल्या 70च्या लोकांक सुद्दां जे आज त्यांच्या अधिपत्या खाली जे पळय म्हणजे धडकून आसा कळ्ळें न्ही तांकां एक तरेचो एक कितें म्हणटा ते हांव एक आपल्या मदीं ते एक हें करतले डॅरिंग करतले कळ्ळें न्ही की अशा शक्ती विरुद्ध आवाज उठोवपाक. एक प्रश्न तुमकां विचारता. फॉरेस्ट एरिया असल्या कारणान आमी पयला आयज कोल्यांनी बरेच षडयंत्र रचयले, लायट बी कट करपाक ट्राय केले, मिटींगूय करपाक दिवंक ना हेज्या पयलीं. ह्या षडयंत्राक तुमी कशें पळयता हेजें? पळय जितलो न्ही तूं मुठीन कितें आवडपाचो प्रयत्न करता न्ही तितले मुठींतल्यान जे भायर सरपाक जाय ते भायर सरत रावता. खरें म्हळ्यार विश्वजिताक देवान एक संदी दिल्या हांगासरल्या लोकांची सेवा करपाची. पूण ती संदी तो कुसंदीन हांगा हें करता आनी तेजो वायट हें करता, तो उपयोग करता आनी हांगासरल्या लोकांक सोंतोवपा खातीर जावं हांगासरल्या लोकांक आपल्या पांया पोंदा दडपून दिवपा खातीर म्हणून तो प्रयत्न करता. पूण एक गोश्ट ताणें लक्षांत दवरपाक जाय, जितले तूं धांपपाचो प्रयत्न करतलो न्ही तितले ते फाळून येतले आनी एक दिसा तुका पालतो उडयतले. सो ही आज सुरवात जाल्ली आसा. इनफ इज इनफ आनीक सोसूंक नजो हो जो मुवमेंट जस्टीस फर्दिनांद रिबेलोच्या अध्यक्षते खातीर सुरू जाल्लो आसा तितूंतल्यान आतां गोंय जागे जावपाक लागला. आयज जशें गोविंद बाबान सांगलें तशें आमची म्हणजे नॉर्थ गोंयची जबाबदारी आसली, आमचे कडेन एक 5 जाणांची टीम आसली आनी ती आयज नॉर्थ गोंयची म्हणजे उत्तर गोंयची ही शेवटची बैठक कसली तालुका लेवलची. आतां आमकां विलेज लेवलाचेर वचपाक जाय आनी तो उलो आमी आतां दिल्लो आसा. सो विलेज लेवला वयल्यान कांय लोक जोडले वयतले आनी एक मोठें आंदोलन हें गोंयान उबें जातलें ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर. आनी फुडलें जें इलेक्शन येतलें त्या हितून योग्य सरकार निवडून हाडपा खातीर ही जी चळवळ आसा इनफ इज इनफ ही कारणीभूत जातली हें हमखास आसा. पण आतां इतके सगळे षडयंत्र सक्सेसफुली तेणी केले तरी पूण आमचे तेच्या मागीर आता कशें आसा आतां खरें म्हटल्यार तेणी विचार करपाक जाय. बाब विश्वजीत राणेचे घडे भरत आयिल्ले आसा, जे तेणी कितें अपराध जे कितें केल्ले आसा हांगासर सगळे अनेक प्रकारे कळ्ळें न्ही. लोकांच्यो भावना हें दबोवन दवरून आनी कितें आपल्या शिवाय आनी दुसरो कोण हांकां वाली ना हे मनशां एकदम दवरिल्लें आसा. ते म्हणल्यार आयच्या हितूंच्यान तांणी बोध घेवचो आनी निदान आतां तरी सुधारचो कळ्ळें न्ही. आनी लोकांचें जें पळय तुमी वायट चिंतन करता पळय काय की सदांच आपूण हांगासर तेंच्या म्हणून हांवें म्हटलेलें न्ही चल हांवें म्हटलेलें कळ्ळें न्ही हांगासर तूं 70 राजा गोंयचेर हेचेर हें ना
कळ्ळें न्ही. गोंयचो तूं राजा जावपाक शकता ना. आता तुमचे एक वेळ कितें जालां 70 बाबाक कितें म्हटलें न्हू, बाबा देव कसो तांकां रोखडे लोकांचे सेंटिमेंट्स हर्ट जातात. आयच्या इव्हेंटासूनच कोणाचे आतां समज सेंटिमेंट्स हर्ट जाले फाल्यां FIR जावं शकता. ह्या गजालीक लोक न्हू बाबाक कितें म्हटल्यार रोखडे ऑफेंड जातात, तांकां तुमी कितें म्हणूंक सोदता? वाट जी आसा पळय न्ही ही हांगाच लागता की लोक मनशाक देव समजूंक लागता. तो आमच्या सारकेलो मनीस. तेंच्यांनी जर ताका मनीस समजोन ताका योग्य मान दिवन जर ताका मनीसूच समजलो न्ही जाल्यार खुबशे प्रश्न सुटावे जातले. आनी एक गोश्ट तो कितें अमरत्व घेवन हांगा येयल्लो ना, तेजे थोडे दीस आसतले. आयज तेजो बापूय जो इतलीं वर्सां राज्य केल्लो, आयज तेजी परिस्थिती कितें आसा ही विश्वयुध्दान मातशी समजून घेवची. आनी ही परिस्थिती लोकांनी करूं ना, तेणेच केल्या. फाटीं फुडें तेजी तीच परिस्थिती जातली. त्यामुळे ताका जी संदी मेळ्ळी आसा तेजो सदुपयोग करून घेवन तेन्ना लोकांचे आशिर्वाद घेवचे अशी हांव एक ताका विनंती करतलो ह्या क्षणी. थँक्यू सो मच. तुमी 70चे हांगासरले हांव 70 म्हटल्यार हांव Okay. उसगांवचो. उसगांवचो. तुमी हय. पळयला उदयच्यान इवनिंगच्यान जितके तेंच्यांनी पॅरामिटर्स हांगासर ट्राय केले, लायक तुमकां हांगासर इव्हेंटूय करपाक दिवंक ना, डिफरंट जाग्यार हॉल बूक करूंक मेळोंक ना. फायनली अशी परिस्थिती येयली की तुमकां हॉटेलानूच खंय तरी ट्राय करपाक तुमी प्रयत्न केलो. थंयसरूय लायट कट करपाक तेणीन 7:30 हें केलें. तर हे सगळे जे तेणीन टॅक्निक्स केला पळय, हेका तूं कसो पळयता? आमी अशा स्तरार आमची तयारी आसा की आज आमकां जर पुलीस स्टेशनान सुद्दां घेवन गेल्ले आमी न्हिदपाची तयारी करूनच आयल्ले. आमकां हे बारीक सारीक जो तो त्रास करपाक सोदता भितर आमकां कांयच फरक पडपाचो ना. आमी तेच्या मागीर तुमकां FIR बी हो घालीत जाल्यार फक्त सुरवात. तेच्या मागीर आमी झगडटले न्ही आमी कितें चुकीचें केलां हांगा. आमी लोकांक एक करून लोकां पर्यंत लोकांक आमचो विचार व्यक्त करप हो आमचो अधिकार. 70 कितें हांगासर हुकुमशाही चालू जाल्या, थोडे 70 offend कितें जाता. वेगळी कंट्री जाल्या. आमी भारत देशान आसा आनी भारत देशान आमकां आमचो विचार व्यक्त करप हो आमचो अधिकार आनी आमी तो करतले म्हटल्यार करतले. आमी हांगा कोणाक भिवन रावचे ना. ही फक्त सुरवात. हेच्या फुडें खूब व्हडलें येवपा आसा. आमी सगळे ते फेस करपाक तयार आसा खंयच्याय तरी परिस्थितीत. आणि थोडे अशें म्हणटा की बाबान एकट्यान 39A पास करूंक नासलेले, सगळे आमदार रिस्पॉन्सिबल आहा. तुमी आमच्याच आमदाराक कित्याक अशें धरून टार्गेट करता? खंयचो म्हाजो बाबा फोंड्या तसं आसा. म्हणटा थोडे. बाबा म्हणजे कोण? विश्वजीत आमचो राणे. विश्वजीत. आमचो तो बाबा ना. ना ते हांव जे ते ताका म्हणना. म्हणटा खबर आहा, ते लोक कितें म्हणटा की बाबान एकट्यान पास करूंक नासलेले. ही जर पण हेचेर हांव एक सांगपाक सोदतां. हांवूय म्हणजे उसगांवचो ह्या वाठाराचो. 70 ही म्हाका सगळ्यान लागीं आनी वाळपय मतदारसंघ म्हणटकीर हांवूय 70चोच म्हणूं शकता. हांव लोकांची चूक करिना. आज ते अशा दबावा खाली आसा. तो जें सांगता तें तांकां उलोवचें पडटा. तेंचे कडेन उपाय कितें आसा? बरें उलयले, कोणाचो बिझनेस धंदो बंद करता, कोणाक ट्रान्सफरी मारता, तांच्या फाटीं आमी कितलेशे रावता. जो पर्यंत आमी तांच्या फाटीं रावना तो पर्यंत आमकांय अधिकार ना. ते अशें म्हणटा आनी ते तशें करता म्हणून. लोकांची चूक आमी करुया नाका. लोकांच्या तोंडान जें घालता तें तांकां उलोवचें पडटा. आज 10,000, 15,000, 20,000 अशी रेट चल्ल्या. पंच आनी कोण आसा तांचे हे घे आनी म्हाजो स्टेटस घाला. बरो तो स्टेटस तयार करता AI घालून. 70चो असो, 70चो तसो, वेगळ्या तरेन विकास करतलो. ती वेगळे तरी आजून आमकां दाखोवना. पूण लोकांक जेन्ना सांगता तो वेगळ्या तरेन विकास करतलो, वेगळे तरी कितें हें आज विचारपाची लोकांक आजून कापासतात ना. पूण ती वेगळे तरा आजून पर्यंत सोंपना. लोकांची चूक हांव करिना. लोक कितें म्हणटा हांव कांयच म्हणना. आज दबावा खाली उलयता. आज फाल्यां सकाळीं जर नेतृत्व बदल जाता जाल्यार हे लोक अशें केन्नाच उलोवचे ना. हे लोक कितें सत्य आसा तेच उलयतले. आनी पण तोय म्हणटा न्हू आपलो जो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पळय तितून वायल्ड लायफान येता आनी वायल्ड लायफ न्हू कशें प्रिजर्व दवरपाचें तें आपणाक खबर आसा जाय जाल्यार मुद्दाम न्हू पळया म्हणटा तो. वायल्ड लायफ आतां पळय शिरसोड्या सारकिल्लो गांव, मागीर सुरंगोली सारकिल्लो गांव, तो असो आमचो नगरगांव सुद्दां बेल्ट आमी थंय पावले. जाल्यार ह्या लोकांची लोकवस्ती त्या वाठारांत केन्ना पासून आसा. लोकवस्ती जर पयलींच्यान आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान सर्वे करता आसतना तें नोटिफाय करपाक जाय आशिल्लें की बाबा हे तेंचे काजू आसा, हे तेंची घरां आसा. जेन्ना आज जर तांकां क्लास 1 नोटिफिकेशन मेळिल्लें जाल्यार आज तुमी वायल्ड लायफ टायगर रिजर्व सुद्दां करताले. जाल्यार कितें तरी फाल्यां सकाळीं इको टुरिजम करपाक आनी कितें तरी तेंचें नेतृत्व म्हणजे कितें तरी बिझनेस करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आसली. आज तेंचे कडेन कांयच ना. तांकां आधारूच दवरलेलो ना.
आमी म्हणटा वाघ आसचे आनी हे आसचे, पूण वाघा खातीर आमी हजारो लोकांचो बळी दिवया. तेंचे उरले कितें? काजू करपाक मेळना, हें तेंचें एकमेव साधन आसा. काजू करपाक मेळना, काय करपाक मेळना, कितें उरलें? इतल्या वर्सां हांगा राज करून हो जर प्रश्न सुटावो करिना, तुवें रिजायन दिवचो. आमचे कडेन धमक आसा, आमचे कडेन कापास आसा, आनी आमचे कडेन इच्छा आसा, इच्छा शक्ती आसा हे प्रश्न लोकांचे सुटावे करपाचे. आनी आमी मना पासून दिवस रात्र काम करून हे लोकांचे प्रश्न सुटावे करून दितले. आमकां कायद्याचोय आमकां ज्ञान आसा, कसो करून घेतलो तेंय खबर आसा. तुजे कडेन जायना तुवें भायर सरचो, आमी सोडून दिता लोकांचे हे सगळे प्रश्न. परत एकदां सर्वे करता. लोकांचे जो जागा आसा लोकांकूच आसुनी, वाघाची वाट वाघाक मेळुनी, पूण काजू भायर. आनी हे कितें कोणाचे प्रायवेट जागो खायना, हो गव्हर्मेंटाचो जागो. अलवारा लँड आसा, हो गव्हर्मेंटान जर थोडोसो जागो लोकांक जगपा खातीर सोडटा, कित्याक तेंची पयलीं पासून थंय ते रावत आयिल्ले आसा. हे जर गव्हर्मेंट सोडटा ह्या लोकां खातीर, कित्याक तेंचो पयलो अधिकार चूक गव्हर्मेंटा कडेन जाल्या. चूक गव्हर्मेंटा कडेन कशी जाल्या तर गव्हर्मेंटान सर्वे सारकी करूं ना. गव्हर्मेंटान ती सारकी करची, लोकांचो रायट जो आसा करून दिवचो. पूण राजकीय नेत्यांचे जो पर्यंत मनशा ना हो विशय सोडून घेवपाची, तो पर्यंत हो विशय केन्नाच सुटावो जावचो ना. ती आमकां आसा, तुजे कडेन जायना, तूं बस सकयल, आमी हो विशय सोडयता. तुमचें नांव सर? म्हजें नांव मिलिंद प्रभू, हांव उसगांव वाठारांतल्यान, उसगांव रावता. थँक्यू सो मच. थँक्यू.